तर प्लस पॉइंट झालं Yeah. लोकांक पयलीं जे विश्वास आसात आनी तुवें जो एक्चुअली एलोब्लॅक काउंटर तुवें आमकां घडोवन हाडला तुवें दोन युनियन एकठांय करून सिंगल विडो प्रोग्राम उलयता ह्या युनायटेड टॅक्सीमॅन एसोसिएशनाचो जनरल सेक्रेटरी म्हणून निवडून आयला आनी खरें म्हणल्यार खूब उमेद जाता आमी जेन्ना सरा कडेन उलयतात करतात आनी खरें म्हटल्यार हे जे पॅनल जे आयलेले आसा हे आमच्या मोविन बाबाचेच आयलेले आसा कारण कशें आसा की बारीक मनीस जे आतां म्हणटात की टॅक्सीवाले जे सरान तांकां एक नांव दिलां एम्बेसेडर म्हणटात ते खूब उमेद जाता एक छाती फुगोन येता कारण अशें केन्नाच ट्रीट करिनाशिल्ले टॅक्सीकारांक आनी जेन्ना बारीक मनशाचे गजाली जेन्ना आमी सांगतात तांकां आनी ते प्रामुख्यान सगळ्यान पयलीं पावल फुडें घालून ते करतात एग्रीमेंट जावं मागीर थंय टावटींग जाता ते जावं कितलेश्योच गजाली अश्यो आसा की ती तांच्या मार्फतूच आमी केल्ल्यो आसा इतलेच गजाल आसा की जेन्ना जेन्ना आमी तेजे कडेन वयतात जशे वडील आसा धाकटो भुरगो जेन्ना सांगता की म्हाका हें जाता तें जाय आमी अशा रितीन वता की ते वडील बसलो आसा तो खंय तरी आमकां हेल्प करतलो ह्या आशेन वता आमी आनी आमचे जितले पॅनल जे आसा पळय आतां नवीन आयिल्ले आसा ते पासून तितल्याच उमेदीन आयिल्ले आसा कारण सराचेच पॅनल आसा आनी सर फाटीं केन्नाच सराना ते सांगतात आतां पासून आमी तांकां 2-4 गजाली सांगल्यो तेंच्यांनी सोमतोच फोन करून जे जे गजाली कितें करपाक जाय हे तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतलेले आसात खरें म्हटल्यार अशे मिनिस्टर आनी अशे आमदार मेळपाक खूब कठीण आसता आमी जितले जाण आतां निवडून आयलेले आसात मागीर जनरल सेक्रेटरी जावं कोण प्रेसिडेंट आमचो शैलेश मयेकर आसा तेज्या नेतृत्वा सकयल हे पॅनल आयलेले आसा आनी आमकां खूब उमेद आसा आनी म्हाका दिसता की आमी खंयच फाटीं सरचे ना कारण हे फक्त आनी फक्त मोविन बाबाच्या आधाराचेर आमी फुडें सरतले इतलेंच सांगता आनी हांव देवा कडेन मागता की अशेंच बरें आरोग्य तांकां दिवचें आनी फुडें बरें काम करपाक तांकां शक्ती दिवची आमी सदांच तुमच्या फाटल्यान आसतले सर थँक्यू व्हेरी मच सर तुमी आतां आमचे वडील कशे सारके फुड्यान आसा आमी भुरगे समज जर कितें तरी तुमी हें करपाक सर थँक्यू सर तर प्लस पॉइंट झालं Yeah. लोकांक पयलीं जे विश्वास आसात आनी तुवें जो एक्चुअली एलोब्लॅक काउंटर तुवें आमकां घडोवन हाडला तुवें दोन युनियन एकठांय करून सिंगल विडो United Taximen Association, as you have seen, they have all been elected with the overwhelming majority. म्हणजे इतले बहुमतांनी ते जिंकला आणि एक पॅनल जे आयला लेड बाय शैलेश मायेकर all of them have won with excellent margin which shows their rapport with the other taxi drivers because as you know Goa International Airport at Dabolim is one of the iconic airports I will say and it's the oldest airport. Now we have 2 airports. They're maintaining a discipline, maintaining their taxi service to the optimum level where people have always wanted to sit in their taxi. They have done a very good service to the people and the traveling public which is the tourist. First impression is of a taxi man. Because they have done this in a very systematic manner, they have been elected again and it is a matter of pride for me. आणि म्हाका खूब खूब आनंद जाता की माझे लोक युनायटेड टॅक्सीमॅन असोसिएशनाचे अधिकारी म्हणून परत निवडून आयले अनेकदा आणि ते परत ती सुत्रां चलयतले म्हणून तेंचे जे जे वेडार मागणी आसा हांव ते सॉल्व करीत येयला तांकांय बीन खबर आहा आनी फुडाराकूय तेंचे कितें आवडे आसा कितें मागणी आसा त्योय आवश्यक सगल्यो सॉल्व जातल्यो आतां एक म्हाका मुद्दम सांगपा जाय काम चालू आसा गोवा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट दाबोलीम एक्सपान्शनाचे जोरान चालू आसा तुमी पयला आसतले इट इज देयर फॉर एवरीवन टू सी स्ट्रॉंग सिग्नल हो एअरपोर्ट केन्ना बंद जावपा ना एंड फॉर वेरियस रिजन्स मोपा तरी येयले जाल्यार
दाबोलीम एअरपोर्ट सदांच चालू उरतलो आनी म्हाका जाय की आमचे भुरगे हे वाठारांत रावपी भुरगे जे टॅक्सी वेवसायान आसा तेंचो वयल्यान वेवसाय इन्क्रीज जावचो टॅक्सी बिझनेस वाडचो आनी ताका लागून आज एक खुशेची गजाल जावन आसा की तेंचे परत हे लोक सगळे निवडून आयले आनी बरें काम करपाक तेणी फुडाकार घेयलो. पयली सराक कॉंग्रेच्युलेट करता जे आमच्या युनायटेड टॅक्सीमॅन जितले फॅमिली म्हळ्यार 400 मेंबर्स आमी 350 400 मेंबर्स सो सगळ्यांक खबर आसलें की हें सराचें पॅनल म्हणून सराचें पॅनल आसल्या कारणान लोकांनी आमकां मोठ्या मतांनी आमकां सगळ्या पॅनलान जिखून हाडला आनी कित्याक जिखून हाडला जाल्यार त्या फाटल्यान रिजन जायते रिजन आहा. फर्स्ट रिजन सांगपा जाल्यार म्हाका खूब टायम वयतलो त्या प्रेसाक पूण आमचेर कोवीड टायमाचेर जावं कोविडा पयलीं जावं आनी एअरपोर्टार पयलीं कितें 2-3 कावंटर आसलेले आनी सर इज द फर्स्ट मिनिस्टर जेणे 2-3 झगडी जाता टॅक्सी भितर तेणी 2 युनियन एकठांय हाडून एक 400 लोकांचो एक सिंगल विंडो कावंटर करून दिलो आनी तो कावंटर गेल्लीं फाटलीं 10 वर्सां आमकां एक सिंगल रुपया असो भरचो पडूंक ना कोवीड टायम म्हणल्यार बील पासून. पूण कोवीड टायमार जेन्ना आमकां एक अशें संकट आयलें पयशाचें म्हणल्यार बील येयलें आमकां 60-70 लाखाचें तेन्ना पासून आमकां टॅक्सीकारांक सगळे दाबोलीचे जे टॅक्सीकार आहा तांकां एकूच लोकांच्या मनशांक विश्वास आसा तो म्हणल्यार सराचेर तांकां खबर आसलेलें हे इश्यूज आमचो सॉल्व करतलो म्हणल्यार तो आमचो एकूच तुमचो मिनिस्टर मोहीन गुदिनो सर. आमी सराक इमिडियटली मेळ्ळे आमी सराक सांगलें सर आमचे अशे इश्यू आमकां 60-70 लाखाचें बील येयलां आमी कशें फारीक करतले तेणें एकूच आपलें उतर दिलां आमकां ताका आमी इतलो काळजांतल्यान ताका मानता आमी तेणें एकूच उतराचें म्हटलें तें बील आपूण पळयता तुमी एक फारीक करनाका आनी तुमी आपूण आसता तुमकां कसो फोंडा पडोवन दिवपाना तें आख्खें बील फारीक केलें. त्याच्या उपरांत आमकां तेणी लिगली तो कावंटर ट्युरिजम आसलो तेणी ट्रान्सपोर्टान घेतलो ट्रान्सपोर्टान घेवन तो कावंटर आमकां घेवन दिलो परतो त्या टायमाचेर ही कमिटी आसतना तेणें एग्रीमेंट करून दिलो आतां परते हे सराचे फूल पॅनल प्रेसिडेंट मतान येयले परते जाल्यार आमकां एक कावंटर 3 वर्सां एग्रीमेंट करून परतो कावंटर दिलो आनी अशे कांयशे गोश्टी आमकां म्हणल्यार खुबशे गोश्टी पार्किंग इश्यूज जावं पास इश्यूज जावं ईच एंड एवरीच्यो गोश्टी आमकां एअरपोर्टार जो आमकां जेन्ना प्रॉब्लम जाला तेन्ना आमचो एकूच म्हणल्यार आमचो गॉडफादर आमचो वडील कसो आमच्या संपूर्ण टॅक्सीकारांचो तो आमचो मोहीन गुदिनो सर सद्दां तिणें आमकां हेल्प केल्लो आसा. तर म्हूण आमी म्हणटा जे टॅक्सीकार दाबोलीचे आसा आनी ह्या वाठारांतले तालुक्याचे सद्दां तेणें आसताले कित्याक तेणें ह्यो टॅक्सी खातीर सदांच तेणी आपूण एक स्टेप मुखार वचून काम केल्लें आसा आनी आमी पळयलां की खंय तरी सोशल मिडिया घालता की दाबोली एअरपोर्ट बंद जातलो हे जातलो त्या टायमार सरान एकूच स्टेटमेंट केल्लो जो पर्यंत आपूण दाबोलीम आसा जो पर्यंत आपूण दाबोलीचो वडील कसो आपूण आमचो वडील कसो आपूण ह्यो कसो बंद जावंक दिवचो ना आनी आयज आमकां खुशेची गजाल एकूच दिसता कितें दिसता जाल्यार इनक्रीज ऑफ द पॅसेंजर इन दाबोलीम एअरपोर्ट आमी म्हणून सुद्दां कित्याक ते मागीर थंय ते प्रायवेट एअरपोर्ट मुवपाक थंय आज पॅसेंजरचो संख्या कमी जाली दाबोली संख्या वाडली हे कितें दाखोवन दिता हे सराचे विश्वास तेणें जें उलयल्लें 4 म्हयने म्हणल्यार जेन्ना एअरपोर्ट स्टार्ट जालो मोबायल तेन्ना वारें जाल्लें की दाबोली बंद जातलो पूण त्या टायमार सरान स्टेटमेंट केल्लो ते लोक तेन्ना दाबोलीचे उलयताले हें दिस घोस्ट एअरपोर्ट म्हणून जे लोकां तोंडाक बंद जाली कित्याक बंद जाली आयज हांगा पॅसेंजरचो संख्या वाडली आयज एअरलायन्स वाडले सगळे गोश्टी वाडले आज लोकांक आमकां टॅक्सीकारांक बरो बिझनेस मेळटा हांगाचे सरावंडींग जे लोक टॅक्सीकारच न्हू जायते हांगा दाबोलीचे लोक आहा ते एअरपोर्टार काम करतात आनी कितें रोजगार करतात ते सगळ्यांचे डिपेंड आहा एअरपोर्टाचेर आमी फाटींच आमचे दाबोलीचे एक जे मेंबर्स आहा आमी अरावंड 150-60 मेंबर्स उरता एलोब्लॅक आहा टॅक्सी एक्चुअली आमची फॅमिली व्हडली 400 लोकांची मेंबर्स फॅमिली आमची पण भितरले सराचेच कॉन्स्टिट्युन्सीचे 160 लोक आहा वीथ सगळ्यांनी आपल्या घरांतल्यान लोक भायर सरोन सराक थँक्यू म्हणपाक आमी हांगा येयल्ले कितले लोक येयल्ले 200-300 लोक हांगा सराक मेळपाक येयल्ले आमी सराक थँक्यू म्हणून गेले त्या टायमाचेर कित्या खातीर येयले की आमचे सद्दां तो आमकां पावता आमकां हेल्प करता सो आमी आनी फावटी सराक थँक्यू म्हणटा आनी थँक्यू सर. सराक आमच्या धन्यवाद म्हणटा कित्याक सरान जेन्ना हांव लास्ट टायम प्रेसिडेंट म्हणून इलेक्ट जावन म्हाका लोकांनी निवडून हाडलो सरान आमचे जे कितें मेजर इश्यूज आहा एअरपोर्टा वयले ते सरान आमकां जेन्ना सराक कॉल करून सांगलें सरान आमकां ताबडतोब जाता तितलो बेगीन सगळो हेल्प करून दिला. तसोच आमकां आतां हे आमचे काल आमचें इलेक्शन जालें तेन्ना आमच्या सगळ्या मेंबरांनी म्हाका भरघोस वोटांनी फूल आमचे जे मेंबर्स आहा तांकां सारके म्हळ्यार सारके मेजॉरिटी वोटांस निवडून दिले आमकां आनी निवडून येयल्या उपरांत हांवें ताबडतोब सराक सांगलें कितें सर अशें जालें सो सराक आमची इतली उमेद दिसली कितें सरान हाजें इतलें बऱ्या हातून अभिनंदन केलें की सराक दिसलें कितें सरान आमकां जितलो हेल्प केला तो एकदम सारको म्हणजे खूब इम्पॉर्टंट कित्याक आमचो जो धंदो आहा तो स्टार्ट तेच्यान सर आमचे वांगडा आसाच आनी ते सरान आमकां खूब हातभारान हेल्प केल्लो आसा.
आणि जेन्ना हांव प्रेजिडेंट जाल्लो तेन्ना टावटिंगाचो इश्यू खूब म्हणल्यार खूब व्हडले चालू आसले. ते इतले जिवाक अशे हानिकारक आसले ज्या टायमार हाफ मर्डर जावपाचो चान्सीस आसलो. हांवें एक कॉल करून सराक तेन्ना सांगलें, सरान सांगलें आपूण तुमकां जाता हेल्प करतलो. ताबडतोब सरान मिटींग घेवन हांगासर आपल्या हॉलान वास्को DYSP एअरपोर्ट दोनूय PIक आफोवन तेन्ना सरान तांकां सगळे मेंबरां फुड्यान सांगलें कितें हेजेर ताबडतोब की ती एक्शन जावपाक जाय. एक्शन जावपाक जाय अशें न्हू, सरान तें करून दाखयलें. म्हाका दिसता 2 ते 4 दिसां भितर टाउट्स क्लियर जाले आनी तेन्नासून एअरपोर्ट सारको क्लीन. जे टावटिंग जातालें पण टावटिंग बिलकुल ना. आनी हें सगळें जालें सरा खातीर. आनी मेन थिंग म्हणल्यार आमचो जो एअरपोर्ट आहा आमी धंदो करता थंयसर आमकां एग्रीमेंट नासलो. एक एग्रीमेंट लास्ट टायम जाल्लो पूण तो 3 म्हयन्याक 6 म्हयन्याक जाल्लो. तेज्या उपरांत एग्रीमेंट खूब दीस आमचो पेंडींग आसलो. आमी वयताले सरा कडेन, सराक मेळटाले, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट मेळटाले, एअरपोर्ट ऑथॉरिटी सॉल्व जाय आसलो. आयज आमच्या वांगडा सर आसा म्हणून तो सॉल्व जालो. आनी 3 वर्साचो एग्रीमेंट म्हणल्यार सहज न्हू तें. हें कशेंच जावंक शकना आसलें. आयज आमचो मिनिस्टर आसा म्हणून तो जाल्लो आसा एग्रीमेंट. सो हांव आमच्या एसोसिएशन तर्फे सराक हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक सर आहा म्हणून जाल्लो आसा. आनी एज अ वॉर्ड पॉयंट सरान म्हाका हातभार लावन खूब हेल्प केला. सर हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा सर. सराक आमच्या धन्यवाद म्हणटा कित्याक सरान जेन्ना हांव लास्ट टायम प्रेजिडेंट म्हणून इलेक्ट जावन म्हाका लोकांनी निवडून हाडलो. सरान आमचे जे कितें मेजर इश्यूज आहा एअरपोर्टा वयले ते सरान आमकां जेन्ना सराक कॉल करून सांगलें, सरान आमकां ताबडतोब जाता तितलो बेगीन सगळो हेल्प करून दिला. तसोच आमकां आतां हे काल आमचें इलेक्शन जालें तेन्ना आमच्या सगळ्या मेंबरांनी म्हाका भरघोस वोटांनी फूल आमचे जे मेंबर्स आहा तांकां सारके म्हणल्यार सारके मेजॉरिटी वोटां निवडून दिले आमकां. आनी निवडून येयल्या उपरांत हांवें ताबडतोब सराक सांगलें कितें सर अशें जालें. सो सराक आमची इतली उमेद दिसली कितें सरान म्हाजें इतले बऱ्या हातून अभिनंदन केलें की सराक दिसलें कितें सरान आमकां जितलो हेल्प केला तो एकदम सारको म्हणजे खूब इम्पॉर्टंट. कित्याक आमचो जो धंदो आहा तो स्टार्ट डेच्यान सर आमचे वांगडा आसाच आनी ते सरान आमकां खूब हातभार लावन हेल्प केलेलो आसा. आनी जेन्ना हांव प्रेजिडेंट जाल्लो तेन्ना टावटिंगाचो इश्यू खूब म्हणल्यार खूब व्हडले चालू आसले. ते इतले जिवाक अशे हानिकारक आसले ज्या टायमार हाफ मर्डर जावपाचो चान्सीस आसलो. हांवें एक कॉल करून सराक तेन्ना सांगलें, सरान सांगलें आपूण तुमकां जाता तितलो हेल्प करतलो. ताबडतोब सरान मिटींग घेवन हांगासर आपल्या हॉलान वास्को DYSP एअरपोर्ट दोनूय PIक आफोवन तेन्ना सरान तांकां सगळे मेंबरां फुड्यान सांगलें कितें हेजेर ताबडतोब की ती एक्शन जावपाक जाय. एक्शन जावपाक जाय अशें न्हू, सरान तें करून दाखयलें. म्हाका दिसता 2 ते 4 दिसां भितर टाउट्स क्लियर जाले आनी तेन्नासून एअरपोर्ट सारको क्लीन. जे टावटिंग जातालें पण टावटिंग बिलकुल ना. आनी हें सगळें जालें सरा खातीर. आनी मेन थिंग म्हणल्यार आमचो जो एअरपोर्ट आहा आमी धंदो करता थंयसर आमकां एग्रीमेंट नासलो. एक एग्रीमेंट लास्ट टायम जाल्लो पूण तो 3 म्हयन्याक 6 म्हयन्याक जाल्लो. तेज्या उपरांत एग्रीमेंट खूब दीस आमचो पेंडींग आसलो. आमी वयताले सरा कडेन, सराक मेळटाले, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट मेळटाले, एअरपोर्ट ऑथॉरिटी सॉल्व जाय आसलो. आयज आमच्या वांगडा सर आसा म्हणून तो सॉल्व जालो. आनी 3 वर्साचो एग्रीमेंट म्हणल्यार सहज न्हू तें. हें कशेंच जावंक शकना आसलें. आयज आमचो मिनिस्टर आसा म्हणून तो जाल्लो आसा एग्रीमेंट. सो हांव आमच्या एसोसिएशन तर्फे सराक हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक सर आहा म्हणून जाल्लो आसा. आनी एज अ वॉर्ड पॉयंट सरान म्हाका हातभार लावन खूब हेल्प केला. सर हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा सर. पयलीं सराक कॉंग्रेच्युलेट करता. जे आमचे युनायटेड टॅक्सीमॅन जितले फॅमिली आहा म्हणल्यार 400 मेंबर्स आमी 350 मेंबर्स. सो सगळ्यांक खबर आसलें की हें सराचें पॅनल म्हणून. सराचें पॅनल आसल्या कारणान लोकांनी आमकां मोठ्या मतांनी आमकां सगळ्या पॅनलान जिखोवन हाडला. आनी कित्याक जिखोवन हाडला जाल्यार त्या फाटल्यान रिजन जायते रिजन आहा. फर्स्ट रिजन सांगपा जाल्यार म्हाका खूब टायम वयतलो त्या प्रेसाक. पूण आमचेर कोवीड टायमाचेर जावं, कोविडा पयलीं जावं आनी एअरपोर्टार पयलीं कितें 2-3 कावंटर आसलेले. आनी सर इज द फर्स्ट मिनिस्टर जेणे 2-3 झगडी जाता टॅक्सी भितर. तेणी 2 युनियन एकठांय हाडून एक 400 लोकांचो एक सिंगल विंडो कावंटर करून दिलो. आनी तो कावंटर गेलीं फाटलीं 10 वर्सां आमकां एक सिंगल रुपया असो भरचें पडोंक ना कोवीड टायम म्हणल्यार बील पासून. पूण कोवीड टायमार जेन्ना आमकां एक अशें संकट आयलें पयशाचें म्हणल्यार बील येयलें आमकां 60-70 लाखाचें तेन्ना पासून आमकां टॅक्सीकारांक सगळे दाबोलीचे जे टॅक्सीकार आहा तांकां एकूच लोकांच्या मनशांक विश्वास जाता म्हणल्यार सराचेर. तांकां खबर आसलेलें हे इश्यूज आमचो सॉल्व करतलो म्हणल्यार तो आमचो एकूच तुमचो मिनिस्टर मोहीन गुदिनो सर.
आमी सराक इमिडियटली मेळ्ळे. आमी सराक सांगलें सर आमचे अशे इश्यू आमकां 60-70 लाखाचें बिल येयला, आमी कशें फारीक करतात. तेणें एकूच आपलें उतर दिलें आमकां. ताका आमी इतलो काळजांतल्यान ताका मानता आमी. तेणें एकूच उतराचें म्हटलें तें बिल आपूण पळयता, तुमी एक फारीक करनाका आनी तुमी आपूण आसता तुमकां कसो फंडां पडोवन दिवपाना. ते आख्खें बिल फारीक केलें. त्याच्या उपरांत आमकां तेणी लिगली तो कावंटर ट्युरिझम आसलो तेणी ट्रान्सपोर्टान घेतलो. ट्रान्सपोर्टान घेवन तो कावंटर आमकां घेवन दिलो परतो. त्या टायमाचेर ही कमिटी आसतना तेणें एग्रीमेंट करून दिलो. आतां परते हे सराचे फूल पॅनल प्रेसिडेंट मतान येयले. परते सरान आमकां एक कावंटर 3 वर्सां एग्रीमेंट करून परतो कावंटर दिलो. आनी अशे कांयशे गोश्टी आमकां म्हणल्यार खुबशे गोश्टी पार्किंग इश्यूज जावं, पास इश्यूज जावं, ईच एंड एवरीच्यो गोश्टी आमकां एअरपोर्टार जो आमकां जेन्ना प्रॉब्लम जाला तेन्ना आमचो एकूच म्हणल्यार तो आमचो गॉडफादर, आमचो वडील कसो आमच्या संपूर्ण टॅक्सीकारांचो तो आमचो मायन गुदिनो सर. सद्दां तिणें आमकां हेल्प केल्लो आसा तर. म्हूण आमी म्हणटा जे टॅक्सीकार दाबोलीचे आसा आनी ह्या वाठारांतले तालुक्याचे सद्दां तेणें आसताले, कित्याक तेणें ह्यो टॅक्सी खातीर सदांच तेणी आपूण एक स्टेप मुखार सावन काम केल्लें आसा. आनी आमी पळयलां की खंय तरी सोशल मिडिया घालता की दाबोली एअरपोर्ट बंद जातलो, हें जातलो. त्या टायमार सरान एकूच स्टेटमेंट केल्लो, जो पर्यंत आपूण दाबोलीम आसा, जो पर्यंत आपूण दाबोलीचो वडील कसो आपूण, आमचो वडील कसो आपूण ह्यो कसोच बंद जावंक दिवचो ना. आनी आयज आमकां खुशयेची गजाल एकूच दिसता, कितें दिसता जाल्यार इनक्रीज ऑफ द पॅसेंजर इन दाबोलीम एअरपोर्ट. आमी म्हणून सुद्दां कित्याक ते मागीर थंय ते प्रायवेट एअरपोर्ट मुपा थंय आज पॅसेंजरचो संख्या कमी जाली, दाबोली संख्या वाडली. हें कितें दाखोवन दिता हे सराचे विश्वास. तेणें जें उलयल्लें 4 म्हयने म्हणल्यार जेन्ना एअरपोर्ट स्टार्ट जालो मोबायल तेन्ना वारें जाल्लें की दाबोली बंद जातलो. पूण त्या टायमार सरान स्टेटमेंट केल्लो ते लोक तेन्ना दाबोलीचे उलयताले हें दिस घोस्ट एअरपोर्ट म्हणून. तेजे लोकां तोंडां बंद जाली. कित्याक बंद जाली? आयज हांगा पॅसेंजरचो संख्या वाडली, आयज एअरलायन्स वाडले, सगळ्यो गोश्टी वाडल्या. आज लोकांक आमकां टॅक्सीकारांक बरो बिझनेस मेळटा. हांगाचे सरावंडींग जे लोक टॅक्सीकारच न्हू जायते हांगा दाबोलीचे लोक आहा ते एअरपोर्टार काम करतात आनी कितें रोजगार करतात ते सगळ्यांचे डिपेंड आहा एअरपोर्टाचेर. आमी फाटींच आमचे दाबोलीचे एक जे मेंबर्स आहा आमी अरावंड 150-60 मेंबर्स एलोब्लॅक आहा टॅक्सी. एक्चुअली आमची फॅमिली व्हडली 400 लोकांची मेंबर्स फॅमिली आमची. पण भितरले सराचेच कॉन्स्टिट्युन्सीचे 160 लोक आहा. वीथ सगळ्यांनी आपल्या घरांतल्यान लोक भायर सरोन सराक थँक्यू म्हणपाक आमी हांगा येयल्ले. कितले लोक येयल्ले 200-300 लोक हांगा सराक मेळपाक येयल्ले. आमी सराक थँक्यू म्हणून गेले त्या टायमाचेर. कित्या खातीर येयले की आमचे सद्दां तो आमकां पावता, आमकां हेल्प करता. सो आमी आनी फावटी सराक थँक्यू म्हणटा आनी थँक्यू सर. United Taximen Association, as you have seen, they have all been elected with the overwhelming majority. म्हणजे इतले बहुमतांनी ते जिंकला आणि एक पॅनल जे आयला लेड बाय शैलेश मायेकर, all of them have won with excellent margin, which shows their rapport with the other taxi drivers, because as you know, Goa International Airport at Dabolim is one of the iconic airports, I will say, and it's the oldest airport. Now we have 2 airports. They're maintaining a discipline, maintaining their taxi service to the optimum level where people have always wanted to sit in their taxi. They have done a very good service to the people and the traveling public, which is the tourist. First impression is of a taxi man. Because they have done this in a very systematic manner, they have been elected again, and it is a matter of pride for me. आणि म्हाका खूब खूब आनंद जाता की माझे लोक युनायटेड टॅक्सीमॅन असोसिएशनाचे अधिकारी म्हणून परत निवडून आयले अनेकदा, आणि ते परत ती सुत्रां चलयतले म्हणून. तेंचे जे जे वेळार मागणी आसा हांव ते सॉल्व करीत येयला, तांकांय बीन खबर आहा. आनी फुडाराकूय तेंचे कितें आवडे आसा, कितें मागणी आसा त्योय आवश्यक सगल्यो सॉल्व जातल्यो. आतां एक म्हाका मुद्दम सांगपा जाय, काम चालू आसा गोवा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट दाबोली एक्सपान्शनाचे जोरान चालू आसा. तुमी पळयलां आसतलें, इट इज देयर फॉर एवरीवन टू सी. स्ट्रॉंग सिग्नल हो एअरपोर्ट केन्ना बंद जावपाना, एंड फॉर वेरियस रिजन्स मोपा तरी येयले जाल्यार दाबोलीम एअरपोर्ट सदांच चालू उरतलो. आनी म्हाका जाय की आमचे भुरगे, हे वाठारांत रावपी भुरगे जे टॅक्सी वेवसायान आसा तेंचो वयल्यान वेवसाय इन्क्रीज जावचो, टॅक्सी बिझनेस वाडचो. आनी ताका लागून आज एक खुशेची गजाल जावन आसा की तेंचे परत हे लोक सगळे निवडून आयले आनी बरें काम करपाक तेणी फुडाकार घेयला.